The bandara supposed to come up in Madai River at Khandepar is surrounded by controversy. Locals from Kurti Khandepar have demanded an inquiry that the work has been undertaken without taking locals into confidence. Environmentalists fear that Madai River water might get polluted due to the mud used to construct the bandara. WRD has started constructing bandara in Madai River, and the mud is being dumped in the river. Some farmers have demanded to divide saline and sweet water while constructing bandara, and this is being done. But during Khandepar Gram Sabha held on Sunday, people raised questions about this bandara. Villagers allege that bandara is being constructed for the benefit of a few people. Khandepar Sarpanch admitted that bandara is being constructed without taking permissions from Panchayat. Villagers also demanded to bring back former Secretary Sushant Naik. Watch. Actually, आमकां कांय येवना पंचायती कांय आसना कित्याक रिवर म्हणल्यार ते नॅशनल हें जाता रिवर फॉरेस्ट ताका डायरेक्ट कोणालें हें आसना डायरेक्ट थ्रू गव्हर्मेंट गव्हर्मेंटाचो हें ओनर आनी ते तुमी तांकां एनओसी कांय दिवना ना एनओसी कांय दिवना एनओसी लागता तांकां आनी ते घेयना कोण लागल्या घेयना हायवे आमची एनओसी घेयना ते कित्याक हायवे तर आमी एनओसी घेवन करत जाताले जाल्यार हें घर आहा तें आमी पयलीं एनओसी दिता आसलें सेक्रेटरी आपण सुशांत नाईक ताका परत अडचण मागीर लोकांनी केल्लें ट्राय केल्ली बट गव्हर्मेंट हें जाय गव्हर्मेंटाची आमी कांय करूंक शकना. A social worker from Khandepar, Sandeep Khandeparkar, said pebbles from the river are taken away in trucks. He has demanded an in-depth investigation of the matter. सगळं कालयो भरून व्हरताले आनी येता आसतना एमआरएफाची माती जितूर आयर्न ओर आसा टॉक्सीक आसा ते सगळे हांगा तेंचे न्हंयन डंप केला विदाउट सॉयल टेस्टिंग सॉयलीचे खंयचे टेस्टिंग जाल्ले ना डायरेक्ट तेंच्यांनी त्या स्पॉटावयले हाडून हांगा डंप केल्ले आसा जे सामके इल्लीगल आसा आनी ह्या काम करता आसतना WRDचे मार्फत हे काम जाता पण तेंच्यांनी ह्या खंयचे सराउंडिंगचे भाटकार आसा जेंका जी भाटां लागता जेका लागून तेंच्यांनी फाल्यां तेंचे भाटां बुडयता तेंचे कोणाची एनओसी घेतलेली ना आनी अंधाधुंदीचो कारभार चल्लेलो आसा. हांव जेन्ना पंचायतीन गेलो पंचायतीन सांगलें आमकां कांय इंटिमेशन ना कामाचें मागीर पळयत तेंच्यांनी 100 ट्रिपीच्या वयर कालयां भरून तेंच्यांनी भायर व्हेल्लो आसा आमचे कडेन त्या रिकॉर्डिंग आसा भरून व्हेल्ले तेजेर योग्य ती कारवाई जावची. Environmentalist Ramesh Gawa said government did not do evaluation of the bandara's effect. He says that blocking the flow of water is a crime. ही जी खडी आसा ना ही न्हंयसून खडी काडपाक बंदी आसा रेंव काडपाक हायकोर्टान बॅन हाडला जर रेंव काडपाक बॅन हाडला जाल्यार ही खडी काडपा खातीर बी बॅन आसा असो तेचो अर्थ. वाळवंटी वाचोवपा खातीर आमचे सभापती डॉक्टर प्रमोद सावंत बी आनी सरकारी ऑफिसां थंयसर बसून मिटींग घेतात काम करतात. आतां वाळवंटी वाचोवपाक जशी जाय तशी ही बी ओपा खांडेपारची न्हंय जी आसा न्हय ती वाचोवपाक जाय. आतां हे काम कितलेशेच तेंप चालू आसा आमच्या सभापतींक खबर नासली रिसोर्स डिपार्टमेंटान हे खंयच्या कायद्यान मंजूर केले हे तेंच्यांनी उत्तर दिवचें.